आता आमगेलो तो मंगळूरातुला ना तुमका गोतस विंगड विंगड गांवांतुला ना हांगा भजक येताची आमगेले लाईव्ह पळोवन आसच्या पुरो देवाल कार्णीक पळोवन आसच्या पुरो मस्त वैभव ऐकताना आम्ही एक त्या GSB सेवा मंडळान गणपती उत्सवांत भाग जावका म्हूण मन अशी मस्त जन आसाची तशीची आमगेल मंगळूरातुला ना उद्यमी कलाविदू जतीची चलनचित्र नट म्हणून येता विठो भंडारकर माम आमगेलो टसाची हांनी प्रप्रथम जावन एक GSB सेवा मंडळ आम्ही भागी जावका देवाल दर्शन घेवका म्हूण आयल्याची सुरवे वर्स येवची तुम्ही कशें दिसतास भारी खुशी जाता इतल्या वर्सांत म्हाका हाजी पर येवचें जायनी सुमार वर्स करून येवका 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 म्हणटा आसा मी एक दोस्त आसा तागे मालगडाल गणपती मुंबईत तशें आपण सांगलें तूं वता म्हाका सांग मरे हांव येता म्हूण तशी तेगे लोट आयलो तशी भारी संतोश जालो आनी आमगेली आनी 2 गणपती पळोवन हांगा आयले एक सार्थक ह्या वर्सा आनी केन्ना मुखारसून ताणें हाडूंक गणपतीन ह्या वर्सा एक गणपती पळोवचे एक भाग्य देवान दिलें आनी गणपती म्हगेले इश्ट देव म्हणून हांव भायर हांव संतोश भोगता बेटबा आनी मस्त जन सुरवे वर्स येवचे अशी तुमकां आनी कशें म्हळ्यार एक पाट आमी येता रे प्रति वर्स वच्चू काय म्हणाल एक भावना येता सुरवे तुमी हांगा भितर येतना हांगाचे एक धार्मीक विधिविधान आसचे पुरो हांगाचे जन आसचे पुरो हांगाचे अरेंजमेंट आसचे पुरो हें पुरें पळयतना कशें दिसलें नाही म्हाका भारी संतोश जालो एक वेसल म्हळ्यार इतले जनान तो तुमी एक आमगेले एक GSP म्हूण एक तांचे एक ब्रँड दवर आमगे GSPचे एक मस्त एक असेल अडेजंट जायना अशी आमगे एक सेपरेट एक वाट दवर मस्त अनुकूल केला आनी काही ती प्रायजर एक पै एज्युकेशनाक पुरो येवचें की न्ही पळय शिकतातल्या रश शारापूर गंटे गटल्यान जायना आत्तां दिसाक सगळ्याक आतां एज जाता म्हणटना पै दूख सुरू जाता म्हाका चिकेत पै एक दूख येता तुजे हांवें थंय ते बसून आयलो ज्यार भारी संतोश जालो देवान मन केल्यार प्रति वर्स येवका म्हूण ताणें हाडिल्यार येता मस्त धन्यवाद बेटो तुम्ही म्हाका मस्त तुमकां धन्यवाद अशीची प्रतिवर्ष मेळ्या म्हूण हांव देवा लागीं मागता नमस्कार